खबर नाही ना सगळ्याक वचन वचन दिली वचन येयली पणजे भोंवडी गोंया भोंवडी गोरगांव भोंवडी गिरियान भोंवडी सगळ्या भोंवडी भोंवनासतना भयत ना तर आमकां सरकार कायदो न्याय आनी येदी अशी कित्याक दिना आं कित्याक दिना कित्याक आमी चोरला नागयला फोटयला खून केला कित्याक केला आमी कोणाचें कित्याक दिना तांकां सगळें आहा आनी आमकां कांय ना आमचे सून तुमी रावता जाता आनी वयल्यान आमकां कांय ना तुमकां सगळें आहा कशें जाता आनी अशें कशें जातलें जावचें शकत ना तुमकां आहा तितकें आमकां बी आसूंक जाय न्हू आमचे सून तुमी जाता न्हू आनी आमी कितें करपाचें आहा अशें रावपाचें येदो व्हडलो दोंगर आतां कापून काडलो झाडां काडली काजी काडल्यो आंबे काडले पणस काडले सगळ्याचे नाश करून उडयलो आनी आमी आतां रस्त्यार पडल्या तुमकां त्या सरपंच सांगता काय आतां पळय हितून हें जाली ग्रामसभा जाली ती हांगा 7 जाणांनी आमी गांव विकून खालो तुमचो दोंगर आमी विकून खालो तुमकां जेवण वजयली तुम्ही आमचो दोंगर कित्याक विकून खालो तुमच्या बाबान हाडून दवरलो तुमी हाडून दवरलो कोणी हाडून दवरलो तो पयलीं सांगा आमकां नंतर खाया खाता मो नंतर खाया पयलीं आमकां तुमी कोणी हाडून दवरलो तो सांगा तुमी तो दोंगर खाल्लो आनी आमच्या भुरग्यांनी त्या जाग्यार भोंवचें गांव सोडून वयचो आनी आमी कितें करचें आमी तुमी आतां पयशे खाल्ले हे गोवाळे घेवन खाल्ले तुमी आनी तुमी सुखी आनी आमी दुखी आनी आमकां रस्त्यार आं आमी रस्त्यार आनी तुमी घरांनी खाता ते नोटी घेवन ते नोटी तुमकां पचचे ना जल्मासून नोटी पचचे ना केन्ना नाल्यार केन्ना तरी सोतल्यो वय सरपंच सुखी केन्नाच ना सरपंच सगळे दुखीत आसता कित्याक ते खाता चड न्हू मेळटा चड तांकां सरकारचें म्हणून ते खाता चड आनी आमकां कायदे ना न्याय ना नीत ना कांय ना तांकां सगळें आहा संवसारांत आमकां कित्याक ना तें आमची मतां सगळ्या घेता तुमी आनी तुमी व्हडले राजा जाता फाल्यां दारांनी भोंवतले आनी आतां ते खंय ना आतां 131 दीस जाल्यार ताका एकट्याच्या पावल उखला ना एकटोय दारान येना एकटोय पळोवन घेना अशी हांगा तशें वयता हांगा तर आमी अशें वयता तर हुवण पळयना आमी कितें करचें आहा आमकां कोणी दिवना दोंगर आमच्या नेणट्या जाणट्याचो व्हडा व्हडलाचो दोंगर 60-70 वर्सां जाली ह्या दांगराक 60-70 वर्सां जाली आयचो आनी कालचो न्हू तो आयचो आनी कालचो न्हू 60-70 वर्सां जाली आमच्या नेणट्या जाणट्या थंय मळटा थंय आमच्या नेणट्या जाणटे आनी तुमी दोंगर खाता आनी दादागिरी आमच्या वांगडा करता पळय ती आमी दोंगर विकून खाल्लो म्हणून आमकां खाता तुमच्या आवय बापान तुमकां हीच जॅक दिली जाल्यार तुमी तशी उलयचे ना आवय बापान हीच जॅक दिल्या आनी आतां तुमच्या भुरग्यांक तुमी हीच जॅक दिता फाल्यां सकाळीं भुरग्यांनी म्हणनाका भुरग्यांक सांगूंक तें आमी बाबा जितकें जोडलें तेन्ना आतां तुमी सरपंच जाया आनी अशेंच जोडा काम करपाची गरज ना दोंगर कशें विकून खाया आनी अशें करा अशें म्हणून तुमी भुरग्यांक ही जॅक शिकयता पूण ती जॅक शिकयता ती बरी न्हू सगळ्या संवसारांसून गावता ही आपली इज्जत केन्ना गावची ना ही आपली इज्जत केन्नाच गावची ना ही नेणट्या जाणट्याच्या आपल्या आवय बापायच्या कुळा थाळाचें नांव हें राखोन दवरूंक जाय हें आपली दवरूंक जाय राखोन तुमी कितें केलें येदो व्हडलो दोंगर आमचो खाला आमच्या भुरग्या बाळांनी आतां खंय वयचें तुमी हांगासर नातल्या फुडल्या गांवांत वयचे किल्लेक रावते आनी तुमी गोंग्या बांदून रावते आमच्या भुरग्याक खंय वयचें आमच्या भुरग्यांक वचपाक आदार ना आमच्या भुरग्याचो आदार तो दोंगर दवरला तोच आमच्या भुरग्याचो आदार आमी आज 60-70 वर्सां राखोन दवरलो तुमी एका घडये भितर तो सगळो नाशार करून उडयलो आनी आमी करूं कितें आतां म्हणून ह्या सरकारा कडेन सांगला जे दिसान दिना काय दिना आमकां आनीक आमकां सरकार जाय कित्याक आनीक आमकां सरकार जाय कित्याक आमी आतां अशीं फडफडोन मारपाचें आनीक आमकां कोणाची आशा ना आतां आमकां आशा तुमची आतां लोकांची आशा आमकां आनीक आमकां आशा कोणाची ना या तुमची आशा आतां आमकां